सुर्ला साखळीच्या शेतकारांक रानवटी जनावरांक लागून त्रास जाता। शेकरे खेती येवन पिकावळीची नासाडी करतात। पळयात शेतकारांची खंत। गोंयांत रानां काबार केल्ल्यान रानांतली जनावरां पोटा पाणयाक लागून आता लोकवस्तीत पावल्यात। तांकां खाणांक लागून धडपडचे पडटा देखून गोंयची अशी गत जाल्या। हाका लागून शेकरे खेती लोकांच्या शेताभाटांनी येवन पिकावळ काबार करतात। आयकात शेतकारांची खंत। शेती शेकरे किती त्रास करता? त्रास म्हणजे हे नाल आडसाडा खाता ती पकडून शेकरे ते पकडून आनी तरणे खाता। मागीर थोडी पणस धरना पपायो मागीर रोपो लायलो ते आमी कितें म्हणजे वाल ते सगळे खाता बुड्डून खाता। कितें लुकसाण जाता? लुकसाण जाता आमकां कितें आतां खाल्ले मागीर आमी ते हे करता न्हू, काय येना लुकसाण म्हणजे उडयता ते खावन कित्याक आमी लागीं म्हणून थोडे मातशें उरता जाल्यार खाता ते। लुकसाण भरपूर जाता। अशें सगळ्यांक त्रास आसा हे? सबन फूल हे सबन एक सायडीन आपण न्हू सगळ्यांक त्रास। हांव आसा हांगा आयज वयल्या बाया आमच्या हांगा शेतां कुळागरां आसा, पूण जाला कितें की हांगा आमकां मेन हे जाता तो म्हटल्यार हेजो रानटी जनावरांचो। चडशे हांगा खेती येवन आनी आमचो एक शेकरो ते दोगांय मेळोन आमकां हांगा खूब लुकसाण जाता। नाल्ल बोणे हे आमचे सगळे नाल्लाचे बोणेच वळयता, सुपाऱ्यांचे लुकसाण जाता। सो आमकां मोठो इश्यू आहा तो हेचो जनावरांचो, तो म्हटल्यार शेकरी आनी खेती ती हांगा खूब प्रमाणान येता आनी आमकां तेज्या खातीर लुकसाण जाता। गव्हर्मेंटाक आमी म्हटलेले की पळोवन सुद्दां गेल्ले की आमकां लुकसाण जाता ती म्हणजे हे जाता ती, तेजेर हेंच्यांनी मातशें हे घेवचें बेगीतल्या बेगीन आमकां हे घेवचें की आमकां लुकसाण जाता तेजेर मातशें पळोवन घेवचें तेंच्यांनी। न्ही आतां तुमी सुपारी बी विकपाक व्हरतात, तेजेर कितें इफेक्ट जाता? म्हणजे कांय मेळना? हय, मागीर लॉस म्हणजे ती खेती वळयता न्हू सगळी। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।